नमस्कार गोयकारांनो, आम्ही आसा मावळींग काले सांगे हांगसर। ही जी प्लेस जी आसा, ही तुमी पळयतले की फाटल्या दिसांनी हे घराची वीज पडलेले, आनी वीज पडून हे घर जे आसा, घरांत सामान जे आसा, इलेक्ट्रोनीक वस्तू जे आसा, तशेंच ही तुमी गाडी जी पळयता, टू व्हिलर फोर व्हिलर, ह्यो सगळी हांगसर डॅमेज जाले कडेन आसा। इलेक्ट्रोनीक सगळें लासोन सगळें गेले कडेन आसा, घर जे आसा सगळें डॅमेज जालां, घराची ओंटी ज्यो आसा ह्यो ओंटी सुद्दां सगळें डॅमेज जाले कडेन आसा। आमी खंय तरी आमी जे आसा, आमी खंय तरी आमगे प्रोफेशन जे आसा, प्रोफेशन सांबाळून आमी खंय तरी सोशल जेन्ना कितें रिस्पोन्सिबिलिटी, आमगे सोशल रिस्पोन्सिबिलिटी म्हणून आमी खंय तरी मुखार सरता, आनी लोकांक खंय तरी मदत करपाक लागून, तशेंच लोकांचो हो जो तेंचो जो आवाज जो आसा, तेंची डिफिकल्टी जी आसा, ह्यो तुमची लोकां मुखार मांडपाक लागून आमी खंय तरी मुखार सरता। आनी तशेंच म्हाजो एक प्रयत्न आसलो की तेंकां खंय तरी तेंगे प्रोब्लेम जो जाला, तेंगे हांगसर ती डिफिकल्टी जी फेस जी करता, ती हे गोंयकार जे आसा, व्हडलें जग जे आसा, जगभर जे गोंयकार जे रावता, हांगा फुडें ते हाडपाचे, आनी तेंचे कडल्यान ते फॅमिलीक जे गरीब कुटुंब जे आसा, हे कुटुंबाचे जोडपी असो कोण ना, सगळे शिकपी जे आसा, सगळे जोडपी कोण ना, आनी तेंगे डेली बेजीसाचे काम करून तेणे घर जे आसा, हे घर उबारलेले, गाडी ज्यो आसा ह्यो घेतल्यो, तशेंच हे घर जे आसा हे तेणी सांबाळटाले सगळे परिवार। पूण हे खंय तरी वीज जे पडले, विजान तेंगे घर जे आसा सगळे डॅमेज जाले कडेन, ओंटी ज्यो आसा ओंटीक सगळे क्रॅक येले कडेन आसा। म्हणटकी परत एकदा आमगे गोंयकार जे आसा, गोंयकारांक हांव रिक्वेस्ट करता की हो स्टेट बँक ऑफ इंडिया सांगेम ब्रँच जो आसा, हेजो एकाउंट नंबर जो आसा, हेजे पयलीं हांवें कर्नाटका बँक आनी बँक ऑफ इंडिया हेजो नंबर तुमकां दिले कडेन आसा। जो कोणी पळयता, कोणी जो व्हिडियो पळयतात, सगळ्यां कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की तेणी हे फॅमिलीक खंय तरी मदत करची, हातभार लावचो। फूल ना फुलाची पाकळ्यो तुमच्यान जर जाता 500 रुपया, 400 100 रुपया सुद्दां जर तुमी दिवपाक शकता, 500 1000 2000 जाता तितले तुमच्यान जर दिवपाक शकता, तुमी ते दिवचे फंड जे आमी तुमकां एकाउंट नंबर जो सांगता आनी हेजे पयलीं जो दिल्लो त्या एकाउंट नंबरा तुमी घालचे अशें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता। हो म्हाज फुड्या जो एकाउंट नंबर आसा हो स्टेट बँक सांगेम ब्रांच, आनी एकाउंट नंबर जो आसा 3510895397 4, हो सपनेश महादेव गांवकर हेजे नांवार आसा। हो डिटेल जे आसा हे हांव तुमचे मुखार आनी रोखडेच घालतलो, तशेंच उरले जे बँक अकाउंट आसा ते बी तुमचे मुखार घालतलो। फकत कितें की गोंयकार जे आसा, आमी गोंयकारपण जे आसा, गोंयकारपण खंय तरी शाबूत दवरचें, आनी आमगे हांगसर जे गोंयकार जे तेंकां खरी मदत जी आसता, तेंकां खरी हेल्प जी आसता, तेंकां आमी खंय तरी हेल्प करपाची गरज आसा। जेन्ना हांगसर वीज पडलें, राजकारण येयले, भरपूर येयले, सगळे उलयता कॅमेरा मुखार, उरले मुखार सगळे उलयता, पूण एक्चुअल मदत तेंकां आजून पर्यंत कोणें करूं ना। एक्चुअल जे खंय तरी तेंकां फायनान्शियल थोडी एक 1000 5000 हे तेंकां हातीर खंय तरी पडपाक जाय आसली, हे तेंकां आजून पर्यंत तेंगे हातीर पडना। खुद्द जो हांगसरलो MLA जो आसा, ZP उरलेले पंच सरपंच, उरलेले पॉलिटिशियन जे आसा, हे सगळे हांगसर थोडे थोडे करून पावले कडेन आसा। आयज मंगळार आनी आयज MLA जो आसा PWD मिनिस्टर दिपक पावसकर, हो हांगसर येयलो, तेणें हांगसर तेंकां पळयलें तेणें, पूण तेणें सुद्दां तेंकां खंय तरी आजून जे फायनान्शियल हेल्प जे आसा डायरेक्ट खंय तरी तेंकां एक हातीर कितें दिवपाचें, हें आजून पर्यंत खंयच्या पॉलिटिशनांनी कोणें करूं ना। म्हणटकी हे पॉलिटिशना कडल्यान कितें हातभार लागतलो काय ना, काय फकत तें इलेक्शना पुरती आश्वासन आसतलीं, हें आमकां येणारो काळच ठरयतलो आनी सांगून बी दितलो। पूण कितें आसा की गोंयकार जे आसा, आमी गोंयकार हे नात्यान गोंयकार आमी खंय तरी मुखार सरया, आनी तेगे घर जें आसा, घर खरेंच डॅमेज जालां। जो व्हिडियो तुमी फाटल्या दिसान पळयलो तितूंत तुमी पळयले कडेन आसतलें घर कशें डॅमेज जालें तें, आतां बी तुमकां थोडें दाखयतलो की घर कशें डॅमेज जालें, फुल्ल डॅमेज जालां। इलेक्ट्रोनीक वस्तू एकान एक लायटी बल्ब जो आसा, बल्ब धरून उरले सगळीं फ्रीज TV सगळ्यो, एक घडयाळ जी आसा, घडयाळ सुद्दां तेंगे सगळें डॅमेज जाले कडेन आसा, टू व्हिलर जे आसा तेंगेल्यो त्यो डॅमेज जाले कडेन आसा, ह्यो सगळीं तेंगे हांगसर खंय तरी सगळीं डॅमेज जें जालां। आनी तेंगे घर जें आसा, हें घर खंय तरी अशें म्हणटा की आमगे लोक अशें म्हणटा की घरांत एक फाटी वीज जर पडलें आनी घर जर तें डॅमेज जालें जाल्यार तें घरांत परत रावन म्हण, आनी हें घर जें आसा हें फुल्ल सगळें घराक वीज पडले कडेन आसा, आनी ओंटी ज्यो आसा ओंट्यांक सगळ्यांक क्रॅक येले कडेन आसा। हें जर अशेंच जर रावलें जाल्यार हें घर खंयच्या टायमार कोसळोन पडटलें हें कोण सांगपाक शकना। त्या खातीर सगळे गोंयकारांक एकूच रिक्वेस्ट की आमी खंय तरी मुखार सरपाक जाय, आनी ही फॅमिली जी आसा ही फॅमिलीक खंय तरी आमी मदत करया। जाता तश्यो तुमच्यान 100 रुपया 1000 रुपया 5000 रुपया कोणाच्यान कसो जाता तशें तुमी हो एकाउंट नंबर जो तुमचे मुखार हांवें सांगला आतां आनी तुमकां दीस पडटलो एकाउंट नंबर, हे एकाउंट नंबरा तुमी अमाउंट जो आसा ट्रान्सफर करचो, तुमच्यान जाता तितलें तेंकां हेल्प करची। आनी मुद्दम जावन एक सांगूशें आसता की हांगसर इलेक्ट्रिशियन जे आसलो कृष्णा नायक म्हण,
कृष्णान हंगसर भरपूर हेल्प केली जेन्ना आमी हांगसर फॅमिली वांगडा उलयले कृष्ण तेणें सांगलें की कृष्णान थंगसर हेल्प करून तेणी लायट जी आसा ही लायट तेणें जी सगळी गेल्ली हांगसर तेंकां टेम्पररी तेणी लायटीची सगळी सोय जी आसा मिटर सगळें बसोवन दिल्ले कडेन आसा त्या खातीर कृष्णा जो आसा हो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो वर्कर जो आसा तेणी हांगसर खंय तरी हेल्प केली तेका देव बरें करूं सगळी आमगे लोक जे आसा सगळी कालिलकार जे आसा सगळे सगळ्या वतीन तुका देव बरें करूं कोण ना कोण तरी खंय तरी पावता रीच मनीस जे आसा हे पावपाक खंय तरी फाटी सरता पूण हे गरीब सर्वसामान्य लोक जे आसा हे खंय तरी मुखार सरता अशीच हांव उरलेले जे गोंयकार जे आसा हेंचे कडेन रिक्वेस्ट करता की तुमी खंय तरी तेंकां मदत करची तेंकां हेल्प करचो तेंगे घर जें आसा हें घर हितूं ते सद्या रावपाक शकना तेंगे घर जें आसा मोडून दुसरे कडेन बांदपाक पडटलें त्या खातीर घर जें आसा तितूंत घरा सामान जें आसा हें सगळें हें करपाक तेंकां हेल्प करची आनी आतां आमी जाणून घेया की हांगसरलो जो घरकार जो आसा महादेव अर्जून गांवकार हेजे कडेन जाणून घेया की तेका हांगसर कशें कशें कोणें हेल्प केल्या कितें केल्या आनी कोण कोण येवन गेले ते तुमची घरांत डॅमेज कितें कितें जालां डॅमेज आमच्या घरांत डॅमेज ही सगळीच जाली आसा टिवी गेली फ्रीज गेले फॅन गेले लायटीचे तर टोटल गेले कांयच एक उरलना एक बल्ब सुद्दां उरलो ना बाकी सगळें गेले प्लस टायल्स गेले पत्रे गेले नळे फुटल्या आतां भिंती पळयल्यार भिंती सगळ्यो गेल्यो क्रॅक जाल्या आतां थोड्यो थोड्यो आतां परत आनी वाडत वयता क्रॅक जायत तशें पळोवपाक गेल्यार घरांत आनी कांयच ना आनी रावपाची परिस्थितीच ना सद्या तुमी रावता खंय सद्या आमी रावतात भावागे थंय रावतात रातचे वचून हांगसर रावन तुमी कित्याक पडत म्हणून भंय पडटा भिरांत दिसता केन्ना काय वारो येवन कितें जायत म्हण भिरांत दिसता वयर नळे फुटलेले आसा केन्ना कुडके खंय पडत म्हणून सांगपाक जाय शक्यता ना आतां हांगसर आतां कोण कोण येवन गेले हांगसर आतां येवन सगळेच गेल्ल्या जो चडांत चड लोक येवन गेले पंचायत बॉडी येवन गेल्ली आसा तुजे जेडपी आमगे सुवर्णा तेंडुलकर येवन गेल्ले आसात तेणी जाल्यार कितें तरी आपूण हेल्प करता म्हणून सांगून गेल्ले आसा पंचायतीन आपूण सांगून गेल्या हेल्प करता म्हणून आमचो अनिल गांवकार येवन गेल्लो आसा आमचो अनिल गांवकार येवन गेल्लो आसा तेणी सांगला की आपूणय ट्राय करून जितले जाता तितले प्रयत्न करून तुका हेल्प करतलो म्हणून गणेश गांवकार येवन गेल्लो आसा तेणी बी सांगून गेला की आपूण माजी आमदार आमचो तेणी सांगला की आपूणय कितें हेल्प करतलो म्हणून प्लस आमचो आतां सद्याचो मिनिस्टर आमचो पावसकर येवन आयज सकाळींच आयला घराड्यान येवन गेल्लो आसा तेणी सांगला की आपूण तुका हे करून जात तितलो प्रयत्न करून बेगीन जितले बेगीन तुका घर उबारून दितलो म्हणून सायटी सांगून गेला येवन आतां आयजच सकाळींत आयल्लो तेणी म्हाका एक सांगून गेला की तुका कांय हेतूंतल्यान फूल घर बांदून दितलो म्हणून सांगून गेला आनी लोक कांय गोश्टी कोण कोण येवन गेले सांगून गेल्यात सगळे आश्वासन दिवन गेल्यात पूण जात तेन्ना खरें न्हू मागीर आतां जेन्ना आमी हे तुमगे हे जो आसा हांगसर न्यूज जो आसा हांगसर तुमगे कितें घडटा घडली ते आमी इंटरनेटा मार्फत युट्यूब आनी उरल्या मार्फत आमी लोकां कडेन कळोवपाक ट्राय केल्ली तेन्ना लोकांनी तुमकां आमकां तेणें सांगलें की आमी तुमकां हेल्प करता म्हणून तुमगे अकाउंट जसो आमी लोकांक दिल्ले कडेन सांगता हे लोक जे आसा कोणी हेल्प करपाक सोदता नाल्यार कोणी हेल्प करतले हांकां तुमी मागणी कितें करपाक सोदता तेंकां कितें कितें सांग जाणार आतां म्हाजी परिस्थिती आतां हे गोंयकारां म्हणटा हांव सांगता आमच्या भावां सगळ्यां म्हणटा की आतां म्हाजी परिस्थिती बिगड जाल्ली आसा तेन्ना पयलीं कितें आसलें मायनींग चालू आसलें ह्या कारणान हांव कितें तरी थंय दुकान चलोवन कॅन्टीन चलोवन हे तें करून हांव सगळें भरपूर जातालें आनी आतां कितें जालां 12 पर्यंत ती मायनी बंद पडले जाल्यार सगळें म्हाजें बंद पडलां आतां तें खंय अशें हांगा तें कितें बारीकशें करून पड चलयता आतां तें दुकानय चलना सगळें बंद जालां आनी आतां हेज्या मुखार तर कांयच जावचेलें ना आतां त्याच कारणान आतां म्हाजें घरय बी बांदून जावपा ना कांय जावपा ना पूण आतां अशें करून खंय काम करून पड भरता तशें करून ह्या कारणान आतां तुमी गोंयकारांनी कितें मदत करपाक जाल्यार ती करची अशें म्हणून हांव मागतां हांवें केलेलें की तुमकां लायट जी आसा ही लायट खंय तरी कृष्णा जो आसा हेणें तुमकां हेल्प केलें म्हणून जो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक काम करता तेणें म्हणटा तेजे बद्दल कितें सांगपाक सोदता
आम्ही दोन दिस काय दोन तीन दिस काळेलांकर रावले ना दोन दिस रातचे. पयरचो अकस्मात विडवो पळयलो आणि कृष्णा जो आमचो कालेचो कृष्णा तो खंय सर्वीसी आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान आसा आमचो तो आयलो पळोवन तो आनी तेणी म्हणले तुमकां जे परिस्थिती पळयल्या तुमच्या घरांत तुमकां लायट ना कांय ना घरां सगळें उदक जालां पावस पडले त्या दीस अशें म्हणून तेणें म्हणलें लायटय ना कांय ना उजोड ना कशी रावता. आनी त्याच दीस थंय भावाले थंय मिटर गेल्लो म्हणून ते लायटमॅन येयल्ले आसले त्या कारणान तेणी कृष्णान म्हटलें की आरे तेंकां लायट कित्याक दिना तुमी मातशी एमर्जंसी लायट दिया तुमकां तेका घरां लायट दिवपा जाय म्हणजे सामान कितें जाय आपूण हाडून दिता अशें म्हणून सांगून तेणें तें सामान वचून हाडून कृष्णान तेंकां ती लायट घालून घेवन दिली आमकां हे तेणें आमकां उपकार केले. अवे गोवन्स हे चॅनल युट्यूब चॅनलाचे जेन्ना हो रिपोर्ट जो आसा घरां संबंदी सगळी माहिती जी आसा तशेंच फर्स्ट टायम तेंचो अकाउंट नंबर घरकांचो तेंगे अकाउंट नंबर जो आसा बँक ऑफ इंडियन कर्नाटका बँक हे बँकेचो अकाउंट नंबर अवे गोवन्स हे चॅनलाचेर दिल्लो आनी तो अकाउंट जेन्ना दिले ते नंतर सबंद गोंयभर तशेंच जे जगां आसलेले गोंयकार भाव जे आसा हेणी खंय तरी मुखार सरोन तेंकां मदत करतले अशें तेणी आश्वासन दिले कडेन आसा. तशेंच हे जे आश्वासन जे आसा हे उरलेले गोंयकार जे आसा आमी खंय तरी जोडटा खंय तरी कितें पळयता ते गरीब फॅमिली जी आसा ही गरीब फॅमिली तुमी खंय तरी मुखार सरचें तेणी हे जे कितें केलां सगळें घर जे तेणी सांबाळून जे घरदार जे केलां हे तेंगे घरदार तुमी खंय तरी तेंकां मुखार सरोन तेंकां हेल्प करची प्रत्येकान तेंकां फूल ना फुलाची पाकळी तेंकां हांगासर दिवचें इतलें आमी रिक्वेस्ट करता. आमी आमगे सोसायटी जी आसा सोसायटी जेन्ना कितें घडटा तेन्ना खंय तरी ते सोसायटीक हेल्प करपाक जाय ते मदत जी आसता मदत करप्यांक तेंकां खंय तरी तेंकां मदत पावपाक जाय जेंकां मदत जाय आसता तेंकां त्या खातीर गोंयकार हे नेतान आमी खंय तरी मुखार सरया. म्हागेलें खंय तरी प्रोफेशन आसा हांवें प्रोफेशन हांव सायडीन दवरून एज अ सोशल रिस्पोन्सिबिलिटी जेन्ना कितें अशें घडटा तेन्ना आमी खंय तरी मुखार सरता आनी एज अ सोशल रिस्पोन्सिबिलिटी हांवें मुखार सरले कडेन आसा आनी तुमी सगळ्यां कडेन हांव अपील करता की तेंकां खंय तरी मदत करची म्हणून तेंकां खंय तरी हेल्प करचें जात तुमच्यान जात ना करून जात कशी जाता तशी तेंकां हेल्प करची म्हणून हांव खुद्द म्हाज्यान जाता तशें हांव तेंकां हेल्प करतलो तुमी बी तुमच्यान जाता तशें तुमी तेंकां हेल्प करात. देव बरें करूं. महादेव अर्जुन गांवकर न्हू महादेव भितरले दाखय आता रुमान दाखय गांव मिटर लायट कंप्लीट काबार लायट फुटोन वडत फुटोन सगळें डॅमेज घरां घर आनी उरलें ना क्रॅक जालें सगळें. रूम ह्या रुमार पळय सगळें कंप्लीट वीज भितर पडोन फुटोन गेलो आनी ही वंडत पळय टोटल क्रॅक जाले वयर रान सकयल रान सगळें क्रॅक क्रॅक गेलें ही बी मेन वंडत गेली सगळें क्रॅक जाले पळय काबार कांयच उरलें ना ह्या हेतून भितर आनी आतां रावपा परिस्थिती ना ह्या घरांत रावपा परिस्थिती म्हाजी भुरगीं आसा कित्याक खंय रावतलो आतां सगळें फुटलें तें काबार हे गेलें काबार जावन सगळें हे हांगा टायल्स बीच पडून सगळे टायल्स गेले टायल्स होवन ती वणत फुटली वणटीच्यान भायर गेलें हे सायडी वयर फुटलें हे सायडीच्यान भायर गेलें हय वयर गेले भायर गेले हे सायडीच्यान
सगळे टायर्स फुटले सगळे टीवी गेली शोकेस गेली कायच उरले ना कंप्लीट सगळे गेले लायटिंग तर खंयच उरले ना जेव्हा हे वीज पडले तेव्हा हंगा हा न्हिदलेलो हा बेश्टो असा आड पडलेलो पावस झडटा अशें म्हणून आड पडलेलो आणि माझ्या पाया कडेन आणि तकले कडेन वीज पडले तरी सुद्धा हा तिथल्या वाचलो किती झाले म्हणून काय समजना लायटिंग तर सगळं गेलं काबार कायच उरलं ना खंय बोल्ड उरलं ना एक हे उरलं ना एक बल्ब उरलो ना हंगाय पण टायर फुटले हे हंगा बोल पडलो हे वणट टेम्परेच ह्या रुमा पळयल्यार ह्या रुमा सगळे मेन मेन हे टेम्परेच झाली दोन इल्यो सावड्डेचो आमदार तशेंच पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर हांकां हो वाठार जो आसा तांकां पडटा तेणी आयज सकाळीं येवन थंयसर घरा कडेन विजीट दिले कडेन आसा आनी तेणी तांकां आश्वासन दिलां की आपूण तुमची घर जें आसा हें तुमकां घर तीन म्हयन्यां भितर उबारतलो बांदून दितलो म्हणून आश्वासन जें तुमी दिलां तुमी एश्योरंस जें दिलां प्रोमीस जी केल्या खंय तरी प्रोमीस तुमी फुलफील करतले अशी आमी आशा करता कित्याक म्हळ्यार मागीर इलेक्शन येवपा आसा कोड लागतलो इलेक्शन मागीर ते इलेक्शना बोवाळ मागीर कोणाक याद उरना कोण कोणाक घरा पावपाचा कोणाक मदत करपाचो हें कोणाक याद उरना त्या खातीर हांव पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरा कडेन एकूय रिक्वेस्ट करता की तुमी जातितले बेगीन हें घर आसा तेंगे तुमी उबारून दिवपाचे प्रोमीस जी केल्या ही खंय तरी तुमी जातितले बेगीन तें काम स्टार्ट करचें तें काम हाती घेवचें कित्याक कारण मागीर हें काम जावपाक बरें कठीन त्या खातीर पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरान खंय तरी हें काम हाती घेवन तेंकां जे खरी तेंकां घराची मदत जी आसा तेंकां घराची मदत तेंच्या फुड्यान पावोवची कित्याक म्हणून हें जर अशें उलयत जाल्यार तेंगे घर जें आसा हें घर मोडोन पडटलें आनी तें खंय तरी मोडोन पडोन तितून आनी कितें दुर्घटना जावपाक शकता म्हणटकीर इतलें आशा करता की पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर तांकां जाता तितले बेगीन हें घर जें आसा हें बांदून दितलो तशेंच उरलेले जे बरे मागपी जे आसा हेंचे कडेन परत एकदां रिक्वेस्ट करता की तुमी बी तें खंय तरी हातभार दिवचो तेंकां तुमी तेंकां थोडी फार जाता तितली मदत करची